देव बरो दीस दिव भुरग्यानो तुमकां। आतां पावसाचे दीस चल्ला आनी पावस पडटा तेन्ना शेताची कामां सुरू जाता। तर आयज आमी एक नवीन धडो शिकतली। धड्याचें नांव जावन आसा रोवणी। ह्या पाठांत रोवणी करच्या पयलीं कितें कितें करचें पडटा हाची म्हायती दिला। मिर्ग लागतकच शेतकार नाटण करता। नाटून जालें की पुराय जमीन तयार करून तातूंत शेण, सावळ, गोबर बी घालून सारें घालतात। मागीर शेताक मेरो धरता आनी कांय दिसांनी शेतकार रोवणी करपाक सुरवात करता। तर आयज हांव तुमकां अशात एका शेतकाराची काणी सांगतलें। शाणू नांवाचो एक शेतकार आसलो। ताच्या बायलेचें नांव आसलें शांतू। ताका एक धूव आनी एक पूत आसलो। ती दोगांय जाणां आवय बापायक कामांक खूब आदार दिताली। शाणू दर वर्सा मिर्ग लागतकच शेताच्या कामांक सुरवात करतालो। तो आपल्या बुदे आनी सोमे ह्या दोन बैलांक घेवन शेतांत वावुरतालो। ताणें बैलांक जोत बांदून शेत नांगरून घेतलें। मागीर शेताक शेण, सावळ, गोबर घालून शेताची जमीन तयार करून आनी तयार जाल्ल्या जमनीक ताणें मेरो धरल्यो। ह्या वर्सा ताका आपले भात खूब पिकचे अशें दिसताले। म्हणून ताणें शेताक चड पीक दिवपी जया, पद्मा, तायचू ह्या सारक्यो बियो रोयिल्ले। शेतांतले काम करता म्हणसर खूब वेळ जालो। ताणें बैलांचे जत सोडले आनी तांकां घरा घेवन गेलो। शांतून गोवाक आनी भुरग्यांक वाडले। बैलांक मेथयाची पेज दिली। जेवना फुडें शाणू सोप्यार आड पडलो। न्हीद केन्ना लागली ते तेका कळ्ळेंच ना। तर आतां आमी ह्या पाठांतली नवी उतरां पळोवया। घरकान्न म्हणल्यार बायल। फांतोडेर, फांतोडेर म्हणल्यार खूब सकाळी। नाटण, नाटण म्हणल्यार रोपणी। मिर्ग, मिर्ग म्हणल्यार पावसाच्या आरंभाचें नक्षत्र। सांगडायले, सांगडायले म्हणल्यार जोडयेन बांदले। खावड म्हणल्यार खाण। पावस शेंतालो, पावस शेंतालो म्हणल्यार पावस शिरशिरतालो। कुटुंब, कुटुंब म्हणल्यार घराबो। संकरीत बी, संकरीत बी म्हणल्यार चड पीक दिवपी बियाची जात।